विसा उपरांत तुमकां येवकार। सोमारा रेश मागुश पंचायतीत गौरी पेडणेकर हिची उपसरपंच म्हण बिनविरोध निवड जाली। 11 वांगड्यांच्या पंचायतीत 10 वांगडी ह्या वेंचणुकेक हजर आशिल्ले। आपूण सगळ्या पंच वांगड्यांक घेवन गांवच्या उदरगत कामांक हातभार लायतली म्हण ह्या वेळार नव्यान निवडून आयिल्ली उपसरपंच गौरी पेडणेकर उलयल्या। RDX खातीर रेश मागुशच्यान गौतम शिरोडकार। Today, a special meeting was called to elect Deputy Sarpanch of Village Panchayat Resh Magus. Total 11 member Panchayat. Out of 11 members, 10 members were present. And only one nomination form was issued, that is Srimati Gaurish Pednekar, and she has been elected unopposed as the Deputy Sarpanch of Village Panchayat Resh Magus. MB Parwar, presiding officer, below about this. I was unopposed. डेप्युटी सरपंच इलेक्ट जाल्ले आसा। तशेंच डेप्युटी सरपंचाचो हो जो पोस्ट आसा तो बरोच मोठो आसा आनी ताका लागून हांव आमचे रेश मागूस पंचायतीचे आभार मानता की तेंच्यांनी म्हाका अनअपोज इलेक्ट केला। तशेंच जे डेव्हलपमेंटाचे कामां जशें आमच्या आमदारान सांगल्या ती फुडें व्हरपाक हांव म्हाजो जाता तितले ट्राय करतलें आनी आमचो सगळ्यांचो सहभाग आसतलो तितून सगळ्या पंचायत बॉडीचो आनी सगळ्या हांव म्हाज्या विलेजांतल्या ग्रामस्थ लोकांक देव बरें करूं म्हणटा। आयज आमचे रेश मागूस पंचायत डेप्युटी सरपंच इलेक्शन आसलेलें आनी आयज आमकां एक नवो डेप्युटी सरपंच रेश मागूस अनअपोज इलेक्ट जाल्ले आसा। सभापती गौरी पेडणेकर तशेंच आउटगोईंग डेप्युटी सरपंच सभापती सिया नागवेकर यांनी जसो ठरलेलो टर्म त्या प्रमाणे आपण आपलो टर्म कंप्लीट करून सक्सेसफुली कंप्लीट करून आपलो टर्म रिजायन केलेलो। सो हो पोस्ट रिक्त आसलो आनी एज डिसायडेड बाय द मेंबर्स एवरीबडी हेज प्रपोज्ड गौरी पेडणेकर। सो गौरी पेडणेकर इज अ न्यू डेप्युटी सरपंच ऑफ रेश मागूस पंचायत। मॅडम सिया नागवेकर हेच्या कार्यकाळान खूबशे आमी डेव्हलपमेंट वेगळ्या पंचायतीन रेश मागूस पंचायतीन केलेले आसा आनी वी हॅव अचिव्ड म्हणजे विदीन द स्पॅन ऑफ 2.5 years or 3 years वी हॅव अचिव्ड अ लॉट एंड दिस इज बिकॉज ऑफ कलेक्टिव्ह वर्किंग ऑफ द पंचायत। रिगार्डलेस आमी जेन्ना डेव्हलपमेंटा कडेन पळयता तेन्ना आमी वी गो बियॉन्ड द पार्टी लायन्स, वी गो बियॉन्ड पर्सनल एफिलिएशन्स विथ एनी पार्टी। ताका लागून म्हाका दिसता टुगेदर वी कॅन अचीव अ लॉट।